सामके बाबा सामके वाला सारखे जीव काहीच नाही ग वखत कायच म्हटलं कायच नाही ग वखत बरे नाही सामके सामके भरला अशें जाल्लें आसा आनी हांगानी पळया पळया आपल्या हेचें कशें सामान बुडकुलो हे ते सगळो ओटो भरून दवरला कचपट सामकें आनी हे बरें सामान फाटल्यान हेवटेन आनी तेवटेन फ्रीज तो जडो तुटला दाराचो आनी वॉशिंग मशीन हे पळय सोडटा जाल्यार मिक्सर घेतला मिक्सर नासलो पेन दिलो म्हाका हो लाय म्हणून हे उदकाचें आयदन हे पळय उदकाची हे ते सिलिंडर रिकामी काल भरूंक गेल्ले गाडीच गेली आनी हो फॅन सारको करपाक जाय मोडलेलो मोडला म्हणून तो दिला पयलीं हो फॅन तेणेच दिल्लो आनी हो मोडला म्हणटकूच दुसरो दिलो मागीर गरमेन काय रावूं नजो म्हणून हें वॉशिंग मशीन जालें आतां कितले तरी ते हांगाच पडलेले आसा आनी हे पळया गटार पळय थोडो तरी जागो सुको आसा जाल्यार जीव पळय कशें वणटीचेर चरचरीत साबून काडटा मेळटा थंय अख्खें घरभर गटार सामकें व्हांवत आसता न्हू वास सामको फिनल बी घालता मागीर हांव फिनल हाडून दवरला उदक घालून घालून फिनल घालपाचें वास पडलो काय पतंजलीचे रामदेव बाबाचे आमचो वॉशरूम दाखयता वॉशरूमाची कितें हालत जाल्ली आसा पळया सगळे पडले सगळे वॉशरूमाचे पडला सगळे हांगात थंय पर्यंत दारू गेला पोंचे सगळे रांदपाचो ओटो म्हाजो करून घेतलेलो गवण्या कडल्यान आनी हे दोनूच रूम तो तेवट्यांतल्यान बांदून काडला कितें हाय बाय म्हणून जाय जाल्यार या भायर आसा बॉक्स म्हाजे कपडे दवरलेले आसा ते न्हावपाचे आनी हांगा येवन कपडे घालपाचे बरें आसा बरें आसा हें हाडला तितल्यानूच घेया 2 कोण टाकी घेतलो उदकाची काकोटीक म्हाका हांवें म्हटलें एक बायल मनीस हांव खंयच्यान हाडूं रे विकती गाडी बी करून दिले पयशे दितूकच हांवें जीव हे कपडे झरी वयल्यान उमळून हाडलेले काल उदकाक म्हणून वयता आनी थंयच्यानूच उमळून हाडटा पिशवेन भरून सगळे जळले कोणाक मेळटा कोण जाणा सगळीं झाडां येयलीं पळय किल्लून तेंडलीची वेली
दशणीचेर याच्यार त्याच्यार आता काय ना